हॅलो एवरीवन. सो खुबशे जाणां आमचे फ्रेंड्स फेसबुकार किंवां युट्यूबाचेर आपली पेज किंवां चॅनल करपाक सोदता, पूण कॅमेराचेर उलोवपाक तेंचे कडेन जमना. तांकां अनकम्फर्टेबल दिसता, कॅमेरा फेस करपाक जायना. ते खातीर ते खंय तरी फाटीं उरता आनी आपलो चॅनल किंवां पेज चलोवपा खातीर फाटीं उरलेले आसा. सो आयचे व्हिडियोन आमी सांगतले की तुमी कशे तरेन आपलो कॅमेरा फेस करपाक शकतले. सो पयल्यान पयलीं आमी बीन कॅमेरा फेस करपाक जायनाशिल्ले. मागीर जसो जसो टायम येता तसो तशें आमी कॅमेरा फेस करपाक शिकले. आजून तरी तितले परफेक्ट ना उलोवपाक कॅमेराचेर, पूण जाता, ट्राय करता जाता तितलें. आनी आतां तुमी कशें कॅमेरा फेस करपाचो, पयल्यान पयलीं म्हणजे तुमी घरा आपले फ्री टायम आसता जेन्ना कॅमेरा मुखार तुमी बेश्टेच उलोवपाक जाता, जे ट्राय करपाक जाता आपूण बाबा कसो उलयतलो. सो पयलीं तुमी पेपर आनी पेन घेवन आपूण नोट डावन करपाक शकता, बाबा आपूण खंयच्या टॉपिकाचेर उलयतलो, तेजे main topic, main main point बरोवपाचे, ह्या टॉपिकाचेर उलयतलो तो टॉपीक मागीर तुमी एक्सप्लेन करपाचो. अशें करून तुमी तुमचो किंवां चॅनल किंवां पेज रन करपाक शकता. व्हडले व्हडले फेसबूक किंवां युट्यूब क्रिएटर स्क्रिप्ट बरयता आनी तेंचे विडियोज करता. सो स्क्रिप्ट तांकां खूब हेल्प करता आपलो विडियो बरो ग्रो करपाक. तशेंच आमचे पॉलिटिशन तांकांय बीन स्क्रिप्ट दिल्ले आसता, आयज बाबा भाशणान कितें उलयतलो, फाल्यां भाशणान कितें उलयतलो. सो ते सारके उलोवन मागीर आपलें भाशण आसा तें कंप्लीट करतात. अशें तें आमी तेंचे कडल्यान शिकोंक मेळटा. तें स्क्रिप्ट नोट डावन करून तुमकां एकदम बरें जातलें आनी तुमचो लोकांक तुमचें विडियोचें फूल एक्सप्लेनेशन कळटलें, बाबा कितें सांगूंक सोदता. सो अशें करून तुमचो चॅनल आनी किंवां तुमची पेज चलतली. आनी खूब जाण म्हणटा की विडियोज काडटलो जाल्यार बरो कॅमेराचो मोबायल जाय पडटलो, तशें कांय ना. तुमकां पयलीं कमी रेटीचो मोबायलाचेर तुमी विडियोज काडपाक शकता. जो तुमी एवरीडे आतां तुमच्या स्मार्टफोनाक कॅमेराच आसता, त्याच स्मार्टफोनाचेर तुमी विडियोज काडपाक शकतात. जेन्ना जेन्ना जशें जशें तुमचो विडियो ग्रो जातलो तेन्ना मागीर तुमी न्यू मोबायल घेवपाक जाता. सो सदांच फुडें सरचें आनी आपल्यानूय बीन आपले फेसबूक किंवां युट्यूबाचेर पेज रन करची. तशेंच आतां खूब जाण आतां इंस्टाग्रामाचेर रिल्स करता, ते बीन तुमी करपाक जाता. आनी सो अशें तुमकां फुडें न्यू न्यू विडियो येतले. देव बरें करूं.